कार्मेल प्रेरण या कार्यामुखांतर आईच्या दिसाच्या देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक राकोनसच्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, तुमकां नमस्कार. आज एप्रिलाची 13 तारीख, प्राचीत काळाचो 5वो हप्तो आणि आज सोनवार. सांजुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 11 वळी 40 आनी 5 तावन 50 आनी 6 पर्यंत. मोरयेची भेट करूंक आयिल्ले साबार जण जुदेव जेजून केल्लें तें पळयोवन ताका सतमानूंक लागले. पूण तांचे मदल्या थोड्यांनी फारिजेवा सरशी वचून जेजून केल्लें तांकां सांगलें. तितल्यार प्रधान याजकांनी आनी फारिजेवांनी सानेद्रीन सभा आपयली आनी सांगलें, हो मनीस साबार असर्यां करीत आसा. आमी आतां कितें करचें? आमी हाका असोच सोडूं जाल्यार सकडी ताका सतमानतले. तो व्हड रोमागार येवन आमचें देवाळ आनी राष्ट्र देसवाट करतले. तांचे मदलो एकलो काइफास म्हणलो, त्या वर्साचो श्रेष्ठ याजक म्हणालो, तुमी कांयच नेणान. सगळे राष्ट्रच नाश जावचे बदलाक परजे खातीर एक मनशान मरचें बरें म्हणून तुमी चिंतून पळयनात. हे ताणें आपलेच तकी म्हणलें न्हय, बगार त्या वर्साचो श्रेष्ठ याजक आसता ताणें प्रवाद केलो की जेजू राष्ट्रा खातीर मरचो आसलो. राष्ट्रा खातीर मात्र न्हय, देवाच्या शिमटून गेल्ल्या सर्व भुरग्यांक एकठांय करचे खातीर. त्या दिसतावन जुदेव जेजूक जिवेशी मारूंक सादानार आसले. देखून जेजू जुदेवामध्ये बहिरंग भोंवचें सोडून अरण्याचे गडीर आसलेल्या प्रांत्याक भायर सरून गेलो. थंय आपल्या शिसा सांगता मेळून एफ्राईम नांवाच्या शेरांत रावलो. सुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली जाल्ल्यान परबे आदीं आपणाकच शुद्ध कर्ण घेवचे खातीर नाडांतलो जायतो लोक जेरुसलेमाक गेलो. थंय ते जेजूक सोदून आसले आनी एकामेका म्हणटाले, तुमी कितें म्हणटात? परबेक तो कांय येना जायत गी? देवाचें बुतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भावांनो आनी भयणींनो, आमचे मदल्या थोड्यांक उज्याक तेल वचची संवय आसा गी? उज्याक तेल वचची संवय पळया. मोरी आनी मार्ता हांच्या भावाक लाजरसाक मेल्ल्यांतलो जेजून उठयला. आता हे पळोवन जायते जुदेव जेजूक सतमान लागले. तेन्ना थोड्यांनी वचून फारिजेवा सरशी जेजून केल्लें तांकां सांगलें. एक बरें काम जालां
आणि ह्या बऱ्या कामा वरवीं खंडीत जावन मार्ता आणि मोरयेक बरें जालां. मात्र न्ही तांच्या कुटुंबाच्यांक शेजाराच्यांकय बरें जालां आसतलें. आतां हें बरें जाल्ल्या वेळार बरें जाल्लें मानून घेवचें, बरें करतल्याक पाठिंबो दिवचो, ताची पाठ पडची आनी ताका उल्हासूचें काम करच्या बदलाक वचून हाचे विशयंत फारिझेवा सरशी पिर्याद म्हणटात. कोण जेजून केल्लें आजा पळयल्ल्या लोकां मदले थोडे उज्याक तेल वचचें प्रयत्न. येदळूच फारिझेव जेजूक धरूंक प्रयत्न करते आसात. फाटल्या दिसांनी आमी पळयलां कशें जेजू आनी हांचे मदलो अंतर दिसान दीस सडते आसा. आनी असल्या संदर्भार हे वचून उज्याक तेल वतात. आमच्या घरांत, आमच्या समाजेंत, आमच्या समुदायांत जावं पुरो बाबाओ मदें, जावं पुरो भोवयणी मदें, जावं पुरो शेजारा मदें मनस्ताप आसल्या वेळार तो मनस्ताप नितलावंक तांकां परत्यान एक करूंक आमी प्रयत्न करतावंगी, वा तांचे मदें आसच्या उज्याक आनिल्लें तेल वत्ताव. कितें करता? भोवन आनी भयणीनो, उज्याक तेल वचचें क्रिस्तांवांचें लक्षण न्ही. बगार उज्याक उदाक वतून उजो पालवोवचें, मनस्ताप नितलावचें, मायमोग रुता करचें काम आनी मिसांव क्रिस्तांवांचें. उडास दवरया. आतां प्रधान याजकांक आनी फारिझेवांक एक पडकाणी. कसली पडकाणी? आमी जेजूक असोच सोडलो जाल्यार सक्कडी ताका आसत मानतले, मागीर आमचे कोण आयकतले? पळया, जेजूची पब्लिसिटी वा जेजूची पॉप्युलारिटी दिसान दीस सडटाली. ताणें करची असर्यां लोक पळयतालो, ताणें दिवची शिकोवन लोक आयकतलो. ताचे थंय कितें विशेशता आसली. आनी कितल्या मापान ह्या फारिझेवांनी प्रधान याजकांनी जेजूक पयस दवरूंक प्रयत्न केले गी, ताचे की दोडत्या मापान लोक ताका लागीं करतालो. त्या देखून हांकां भें उठलें आनी हे म्हणटात की आनी जेजूक अशेंच वाडोवंक सोडलें जाल्यार आमचें कोणी आयकोवचें नात, आमचे फाटल्यान येवचें कोणी आसचें ना, सक्कडी जेजू फाटल्यान धांवतात. त्या देखून हाका एक वाट दाखयचे. हाका आनी अशेंच सोडल्यार जायना. आपणाचोच स्वार्थ ह्या मुखेल्यांनी सोदलो. पळया, मुखेल्यांनी एक्चुअली लोकां खातीर वावरूंक, पूण हांगासर हे मुखेली न्ही, हे मुखेली स्वार्थी. आपणाचें बरेंपण, आपणाचो अधिकार, आपणाचें स्थानमान पळोवचो लोक. फाल्यां म्हज्या फाटल्यान कोणी ना जाल्यार, फाल्यां हांवें सांगचो आयकोनचो कोणी ना जाल्यार फाल्यां म्हजी गत कितें? भोवन आनी भयणीनो, आमचे थंय असलें एक स्वार्थी चिंतप आसा गी. आमचेंच बरें आशेवचें, हेरांक कितें जाल्यार येवना, म्हाका बरें केदाळाय मेळचें, म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या वाड्यांत, म्हज्या फिरगजेंत, म्हज्या शेजारा स्वार्थी जावन जी येता सांग हांव,
वा निस्वार्थी. म्हाका मुखेली जावंक जाय वा मुखेली जावंक जाय. भोव न्हू भण्णो, हेर जायतीं लिसांवां ह्या वाचपान आसात जाल्यार हीं 2 लिसांवां आमच्या जिवितांत पाळूंक प्रयत्न करया. पयल्यान पयलें उज्याक तेल वचच्या बदलाक उदक वतून पालवंक प्रयत्न कर. दुसऱ्यान तुज्याच स्वार्था खातीर, बरेपणा खातीर लोकांचें बरेंपण नाश करूंक वचनाका. स्वार्थी जायनाका, निस्वार्थी जा. भोव न्हू भणिनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक आसा, जसो गवळी आपल्या हिंडाक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. कितली अपुरबाय पळया ह्या उतरांची. जसो गवळी आपल्या हिंडाक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. जेजू बरो गवळी जो आमच्या वांजलांत आमकां अपुरबायेन वाचूंक मेळटा न्ही. आनी तेच बऱ्या गवळ्या भाशेन हांगासर आमचो देव आमची राखण करता, सांबाळटा म्हूण किर्तनगार व्यक्त करता. तर आमी भियोवचें कित्याक? तर आमी देदेस्पर जावचें कित्याक? तर सुम्याच्या ह्या एका रक्षणेतें, सुम्याच्या ह्या एका मोगातें आमी बरोसो गोट करून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. जसो गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. जसो गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. जनांगानो, सर्वेस्पराचें उतर आयकून घेया. पयशिल्ल्या कारावळी गांवांनी तें परगट करा. इस्रायलाक दुस्पटायलोलो तांकां एकठांय करतलो. गवळी आपल्या हिंडांक सांबाळटा तसोच तो तांकां सांबाळतलो म्हणा. जसो गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. सर्वेस्परान जाकोबाक गुलामपणांतलो सोडयलो. ताचे प्रास बळवंत आसलेल्याच्या हातांतलो ताका बचाव केलो. ती सगळी येतली आनी सियोन दोंगरार गितां गातली. सर्वेस्परान दिल्लें उत्तम देणी भोगूंक ती एकठांय जातली. जसो गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. तेदवां युवकी आनंदान नाचतल्यो. युवक तशेंच प्रायवंत कुशाल बरीच जातले. तांचें रुदान संपोवन तांकां हांव संतोषपरीत करतलो. तांणी आपली खंत दूख सांडून आनंद बरीच जायशें तांकां बुजयतलो. जसो गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. हे भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या पासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर
ये बोव दयाळी आंकवारी मरये, तुझ्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडे येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडे येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतले वायटा विघ्नांतले तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्या. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतां. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भवन आनी भडिनो, आयचे दिसा जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात, तशेंच काजर असो वार्षिकोत्सव आचरण करतात, तुमकां सुमेस्तांक आमी सुभाशय पाठयता. प्रत्येक जावन जल्म दीस आचरण करचे फादर अनिल प्रशांत लोबो कर्मिलीत, रिशॉन नोरोन्ना पांबूर आतां दुबय तावन, स्टिओन रोच पेरमन्नूर मंगळूर तावन, वियान तावरो लंडन तावन, बेनिडिक्ट मेंडोन्सा कटील मंगळूर तावन, जेस्सी सिल्विया गोन्साल्विस मंगळूर तावन, मोविन डिसोजा पडील मंगळूर तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां तशेंच हेरांक हॅपी बर्थडे म्हणटा.
देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता सिस्टर सुनीता मोनीस ओर्सुलाइन मेळाची कोप्पाची तिच्या पयल्या आंगवणेचो उडास ती काडटा. वर्स गेदी आचरण करता. शाबासकी तुमकां. तुमची धार्मीक जिणी नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता सिप्रियन आनी मेबल मतायस बोरिविली मुंबयतावन, जेराल्ड आनी क्रिस्टीन मिनेज सांताक्रूज मुंबयतावन काजर असो वार्षिक असो संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. तुका समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग असो.